राज्यांत भटक्या गोरवांचो वावर वाडत आसा। जायत्या सुवातींनी गोरवां रस्त्यार थपकल मारून बसतात। देखून अपघातांत लोक आनी गोरवां लेगीत बळी पडटात। सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आसून लेगीत कोणूच नेम पाळिनात। सरकार गंभीर ना आनी पंचायती। काणकोण रस्त्यात गोरवांची काणी दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकर। सद्याक वचत थंय जर पळयलें जाल्यार रस्त्यार गोरवां आनी गोरवांचो हो जो प्रॉब्लेम इतलो आसा की रातच्या वेळाचेर कितलीशींच गोरवां ट्रकां किंवा वेगवेगळ्या गाडयां आपटून मरतात आनी अशा वेळाचेर गो सुरक्षेच्या नांवान जे लोक काम करतात तांचोय एका सायडीन बोवाळ सुरू जाता। पूण अशें की ही जी गोरवां रस्त्यार बसतात ताका सोल्युशन काडपाचें आजुनूय सरकाराक म्हणटा तें येवजून येयस ना। सरकारान आपल्या पद्दतीन कोंडवाडा सुरू केलो किंवा रस्त्यार आशिल्ली गोरवां धांवडान घालपा खातीर मनीस अपॉयंट केलो। पूण ही धांवडाले उपरांत गोरवां वचपाची खंय किंवा कोंडवाड्या बांदल्या उपरांत तांकां पालो घालप किंवा तांचे शेण काडप ह्यो सगळ्यो गजाली करप कोणेन म्हणजे सरकाराच्या अर्धकच्च्या स्किमीक लागून ह्यो प्रॉब्लेम जे आसा ते सॉल्व जायना। खरें म्हटल्यार वेवस्थीतपणान एक सोल्युशन करतलो जाल्यार ही गोरवां रस्त्यार कित्याक आयली, खंयच्यान आयली आनी पयलीं गोरवां खंय आशिल्लीं हाजेर विचार करून ही गोरवां जे गांवांतले शेतकार लोक आसात किंवा आजुनूय कांय कडेन जे लोक गोरवां पोसतात पाळटात तांचे कडेन समज दिली आनी तांकां समज जर मिनिमम स्टायफंड दिलो किंवा एका बैला फाटल्यान सरकारान काडिल्ली 60 रुपये दिवपाची स्कीम जर एक्टिवेट केली जाल्यार रस्त्या वयली गोरवां पूर्णपणे संपुश्टान येतली आनी गोरवांचे हाल त्याच बरोबर जे लोकांचे हाल जातात ताकाय सोल्युशन मेळटलें। ह्या विशया कडेन गंभीर्यान सरकारान विचार करपाची गरज आसा। सरकारान गोरवां उखलपाची येवजण केल्या। गोशाळेंत गोरवां व्हरतले जाल्यार लोक सहकार्य करिनात। तांकां खूब आडमेळी येतात। गोरवांक रस्त्यार सोडचे न्हय। गोरवां धनियाक विनवणी करून लेगीत परिस्थिती जैसे थेच आसा। केन्ना हे प्रश्न जाग्यार पडटले? लोकांक प्रश्न पडला। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।